हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. सगळे तुम्ही कशे आहाय? बरे आहाय न्हू? हांव सदांच देवाको मागता तुमकां बरी भलायकी आनी बरे सुसेग तुमगेल्या घराचे पळ्या पुरो आनी तुमगेलो घर संसार सगळें बरे भाशेन जाल्या पुरो. तुमी टायटल वाचिल्लो आसतलो, हाव टू इनक्रीज सॅलरी. तेज्या पयलें हांव मुगे थोडेशें हें सांगोतां, मागीर तुमकां तेजेर त्या टॉपिकाचेर येचें, हाव टू इनक्रीज द सॅलरी म्हूण. आं कित्याक मुगे एक्सपिरियन्स आहा तें तुमचे मुखार शेअर कोतां आनी तेजे उपरांत हाव टू इनक्रीज द सॅलरी म्हूण पळय तेजेर उलोवया. कितकोन पगार आपल्यागे वाडोवपा जाता तें कंपनीन. 1983 खबर उलयता हांव आतां. तेन्ना म्हाका 24 वर्सां आसलीं. कितलीं? बरें आयकाय हांव, 24 वर्सां. हांव तेन्ना तुमकां खबर आहा पयलें विश्वविजयनकारा हेजेर काम केलें आनीक म्हाका खबर आसतना मुगे मायन पासपोर्ट कोणाक मागीर थिंग कुवेट गेलो हांव आनी केसो काम तें खबर आसना. मागीर म्हाका एसिस्टंट कुकाचें काम मेळ्ळां, तेवूय बी तुमकां खबर आहा. 3 वर्स मुगे कॉन्ट्रॅक्ट आहलोलो. पयलीं 45 KD आहले मुगेले बेश्टें काम करता तेवढ्या. मागीर एसिस्टंट कुका दितरी म्हाका 55 KD केले तेमी आनी हांव डबल ड्युटी करतालो. 110 KD मेळटाले म्हाका म्हयन्याक डबल ड्युटीक. त्या आयलँडाचेर पावते 5 म्हयन्यान. आयलँडाचेर जायलो फायलाका आयलँड, तेजेर हांव डबल ड्युटी करतालो थिंगा. 5 जाण आसले आमी गोंयकार. तीन वर्स जावपा येता तेवढ्या म्हाका हिंग ट्रान्सफर मारलो. हांको पोत कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाता न्हू. आनी कंपनी नांव आल ओतमान कॅटरिंग आनी जनरल मॅनेजर आसलोलो ऑस्कार वाज कांसालेतो. आनी तो बरो सारको हें स्ट्रिक्ट. हांवें आवडतान फॉर्तादो तो कंपनीचो ओनर आल ओतमान म्हूण तो कुवेटी, तो स्पॉन्सर. हांवें म्हळें हांव बाबा गोंय वयतां. 3 वर्स जालीं सुटेर वयता. तो म्हालो ऑस्कार म्हालो तेणें ऑफिसां म्हाका वयलो आनीक सांगलो लागलो आम म्हालो न्याय कॉन्ट्रॅक्ट घेताय मिलिटरी हेजो तेंकां रांदपाचो हें तेंकां तसलें हेंकां. आनीक तूं सुटेर वयता जाल्यार वच, पूण कॉन्ट्रॅक्ट सायन मान वच म्हालो न्याय दुसरें कॉन्ट्रॅक्ट. हांवें म्हणलें पगार बी कितलें? तो म्हालो 50 KD म्हालो आनी हांव एसिस्टंट कुकाक आहा. कुका म्हाका कितें दिलें ना, एसिस्टंट कुकाचें काम करता. हांवें तेका एकू सांगिल्लें ऑस्काराक आनी तो म्हणटा तुमकां लागून म्हणटा दुसरो कॉन्ट्रॅक्ट घेयला, कित्याक तुमकां काम मेळों जाय म्हणून आमकां आमगे गोंयकारांक. हांवें म्हणलें बरें आहा. हांवें म्हळें 3 वर्स म्हाका हिंगा एक्सपिरियन्स जाला, जावं क्लिनींग जावं एसिस्टंट कुकाचें काम केलां. 3 वर्स लगून म्हाका एक्सपिरियन्स मेळ्ळा आनी तूं 55 आहलो ते 50 कोत काय म्हूण जालें तेका. सदां एक्सपिरियन्स मेळ्ळ्या मनशाचें पगार चोडों जाय. तो म्हणटा चोय आमी म्हणटा सारको लो बजेटा म्हणटा हो कॉन्ट्रॅक्ट घेयला आनी तुमकां लागून गेलो म्हणटा. हांवें तेका एकू सांगिल्लें बाबा म्हाका सायन मारपा नाका आनी 55 ते 50 करूं म्हाका नाका. तूं 55 दोत जाल्यार हांव येतां, पूण 50 म्हाका नाकाय. तेच जाल्यार म्हालो तुगे तूं चिंता. हांवें म्हळें पयशे जाल्यार कितें तुकडे अशें म्हालो. हांवें म्हळें पयशे जाले तेजेर ना म्हळें. कोणूय एक्सपिरियन्स जालो म्हणटरी पयशे वाडटाय आनी हांव तेवढे कितलो वर्सां आहलोलो 24, 25, 26 वर्सां आहलो हांव. 3 वर्स काम केलें म्हणटरी म्हाका 26 वर्सां जाल्लीं. आनीक मुगेली तकली चलताली ना न्हू, आमी भुरगे म्हळ्यार आमकां थोडे तरी हें आहा बाबा काम करतलें तुका एक्सपिरियन्स मेळटलें पगार वाडत म्हूण.
हांवें म्हणलें केसो सिस्टम ना तुमकां लागून गेलो. हांवें म्हणलें म्हाका नाका हांव कोना म्हणलें काम. आनीक मुगे कितें आहा तें दी म्हणलें. हांव म्हणलें वयता. 3 वर्सांनी हांव गेलो गोंय गेलो. मागीर गोंय सोयत हांव मागीर 3-4 म्हयन्यान म्हाका रोखडीच रिस जाली. हांव भिना आसलो पयलीं भुरगपणी लोकांनी. आतां लोक हांव भिना. कामां काटाय आतां भुरगीं सामके भिताय कोकळ्याताय. सामकें भियोन काम कोताय. तेसो म्हजी भिरांत म्हणजे काळजां भिरांत आसूंक ना. आनी एकदां पसून आतां लोक म्हाका तेसो भिरांत ना. देवान दिलो ना. देवा आर्गा. आतां तुमकां सांगोता पगार सारके करेक्ट डायरेक्ट ते पॉयंटाचेर या पगार कितको चडत तें. पूण हांव सांगत म्हूण तुमी तेश कोन्न करोंक नाका. कोत ते हाली मोस्टली गल्फाक हें करूंक जाता. सेकंड थिंग तेज्या पयलीं आनी एक पॉयंट सांगोता. जेन्ना हांव दुबय काम कोतालो दुबय काम हांव तुमकां खबर आहा हांव दुबय काम केलें म्हूण. दुबय काम हांव MBM म्हणटा ती कंपनी ती माड्रासी कंपनी सगळी माड्रासी. आनी आमी तितूंक 2 जाण आसले कूक. हें सगळें क्लिनींग कंपनी ती. ते लेबर सप्लाय कोताले क्लिनींग कोण तुमगे क्लिनींग बिल्डींग क्लीन करपाक थिंग सारकें तुगे हॉटलांक क्लीन थिंग धाड तशें करून लेबर सप्लाय MBM कंपनी माड्रासी. आनी आमी 2 जाण कूक दुबय पेट्रोलियम कंपनी आमकां सप्लाय केले तेमी. आमचे वयल्यान ते पयशे खाताय आमगे कंपनी. आमकां कितू मेळटाले पगार आहलोले 1000 म्हयन्याक. आमकां व्हरपा आमकां पयशे बिश कांय गेले हाली सर्वीस चार्ज गेल्ली ते एजंटान. हेर आमकां पयशे बिश कांय गेले नाय. लाखान पयशे हजारान पयशे घेताले. तेवढे मागीर आमकां फ्री वयल्ले 2 जाण. आमगे पयलीं सगळे डॉक्युमेंट धाडले दुबय. मागीर हें जातरी आमकां सिलेक्ट केलें आनी मागीर मेडिकला धाडलें. तेन्ना बरें आहा म्हणटा. 2 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट आनी ऑटोमॅटीक रिन्यू जावपा तो दुबय. हांवें 2 वर्स जातरीच 2 वर्सां रावलो हांव 1000चेरीच. मागीर हांवें मॅनेजराक सांगिल्लें जनरल मॅनेजर. हांवें म्हणलें मॅनेजर पगारा कितें कर तेच पगाराचे आहाय आमी आतां 1000 कितें आनी आमचे वयल्यान सगळे पयशे ते खाताय. पगार चडयल्या लागून ते खाताय. मॅनेजर म्हणलो ओके हांव हें कोतां तें कोतां. दुसरें वर्स 2 वर्सां तिसरें वर्स येयलें. तिसऱ्या वर्सा हांकां उडगास केलो. वय चवथ्या वर्स येयलें. चवथ्या वर्सा हांकां तेका उडगास केलें. कोताच म्हणटा. मागीर हांवें म्हणपाक बंद केलें. मागीर हांवें कितें चिंतिलें आनी म्हाका देव बरो आहलो. हांवें म्हणलें हें आनी तेंकां सांगून फायदो ना तें आनी चडोवपा ना. मुगे एकलो थिंग फ्रेंड आसलोलो मेंगलोऱ्यान. तो घरान काम कोतालो बरें शिकायेचें काम कोतालो. आनी ते गेले रियल इस्टेट डानलप फॅक्टरी सिगरेट होलसेल डिनर व्हडले रियल इस्टेट. आनी तो UK एम्बेसिडर 3000 लोक काम कोता. देरफ्यांचे को इन्सिडेंट कितें जाता थिंग एक शेफ आसलोलो ते गेले हितून तो बंगाली तो वयता सोण आनी तेंका मनीस जाय पडटा. आनी हो मेंगलोऱ्यान म्हगेलो भुरगो फ्रेंड म्हाका इरगोजी मेळ्ळो. अशें म्हळ्यार गाब्रिएल मालो चोय म्हळ्यार आमगे हितूंक कूक जाय तो आमगे तो आहा तो वयता आनीक एवरी इयर म्हळ्यार तिकेट अप एंड डावन आनी पगार म्हळ्यार बरें आहा आनीक तुका येवपा मती आहा. हांवें म्हणलें वय हांवें MBM सांगिल्लें म्हाका आपयलें तेमी तेगे मॅडम आनी सायबान आपयलो तेंगेले आनी मुको टेस्ट गेले कितें कितें रांदून रावयलें अशें तशें आनीक बुकाचे वयलें कितें रांदून रावयलें. हांवें तें सगळें रांदिलें. ती चूक जाल्ली ती मॅडम आनी सायबान तेगे चेवडान तेगे चेवड्यागे नात रावलें. सगळ्या मुगे जेवण तें मानून लायक जालें. आनीक म्हाका सांगलें तूं आतां कितें हांवें म्हणलें आमगे कंपनी आनी ते कंपनी मनीस आमगेले क्लिनर तेंगे कंपनी सफाई करपा येताय. हांवें सांगिल्लें ना आमगे कंपनी ना तुका वोसोन दिवपा तेशें तुका अशें कोन्न ना तुका तेशें वोसोन जायना अशें तशें. हो साहेब वर पावला
साहेबान एकूच सांगिल्लें तेंगा, तुम गाब्रिएला दिनाय जाल्यार तुमगे सगळे टेंडर पळय आमगे तुमकां सगळे कॅन्सल करता म्हण, तुमगे सगळे आमकां नाकाय म्हण क्लिनर. MBM कंपनी ती भिल्ली आनी म्हाका तेमी रिलीज केलो. द्या कृपया हांव थिंग गेलो आनी थिंग हांवें उणें 9 वर्स काम केलें. 2009 म्हूण तूं काबार गेलें. आतां सारकें पॉयंटाचेर या. हाव टू इन्क्रीज द सॅलरी. तुगेलें पगार मोस्टली गल्फा हें करूं जाता आनी हेरूय कडेन करूं जाता, इंडियेकूय करूं जाता. तुगेलें पगार कॅश इन्क्रीज करूं जाता. पयलीं सद्या तूं सारको 100% तुगे कामाचेर सारको परफेक्ट आसोंक जायो. तो एक पयलो पॉयंट जालो. सेकंड पॉयंट, तूं सारको डेरिंग आसोंक जायो. हो सेकंड पॉयंट जालो. आनी थर्ड पॉयंट, तूं काम कोत्ता थिंगा कितू इम्पॉर्टन्स आहा त्या जाग्यार तूं काम कोत्ता तेका थिंगा त्या जाग्यार तें तूं जाण जावपा जायो. म्हणजे तुजी कितू गरज आहा त्या जाग्यार तूं काम कोत्ता थिंगा तें तुका कळोंक जाय. बाबा तुका आपल्या बरो व्हॅल्यू आहा थिंगा काम कोत्ता त्या जाग्यार, जाल्यार तुज्यान पगार तुका इन्क्रीज जावपा शकता. आनी तितून कितें आर ऑर पार हे दोन वस्तू. त्या खातीर हांव म्हणटा डेरिंग आसोंक जाय, भिपाश्रीपणा. तेका लागून म्हणटा हांव आर ऑर पार म्हणल्यार कितें, तुका कळ्ळें तुजी गरज तेंकां एकदम चड गरज आहा म्हूण आनी तूं कामां परफेक्ट आहा म्हूण, तेन्ना तुगेलें पगार सोडोवपा जाता. म्हणजे तितून आर आनी पार. म्हणजे आनी तूं जाण जावपा जाय आनी ही तुका काम मेळपाक 100% मेळटोय अशें म्हूण तेवूय तूं कॉन्फिडंट आसोंक जायो. तेन्ना तुवें कंपनी कडेन म्हणपाचें, बाबा आपल्यालें पगार वाडय, नाजाल्यार आपूण काम सोडटा. हें उतर म्हणपाक बरें आगोड आहा आनी बरें कास्तीक आहा तूं काम कोत्ता त्या जाग्यार. देखून हांव म्हणटा डेरिंग आसोंक जाय, तूं कॉन्फिडंट आसोंक जायो, तूं जाण जावपा जायो आपल्या थिंगा तें काम कोत्ता त्या जाग्यार कितू तुका हें आहा तेंक गरज आहा ती कंपनीक. कंपनी चड गरज आहा तुजी जाल्यार तेन्ना ते पगार वाडोवपाक शकताय. आनी पूण तुवें आर आनी पार हें मतीन दवरूंक जाय. पगार चडलें नाजाल्यार तुगे काम गेलें, हे दोनी वस्तू तितूंक बरो उडगास येयलो. मनशाच्या लायफांक रिस्क घेवपाक पडटाच. तुका कितें हासील कोत्तो जाल्यार रिस्क घेवच्या पडटाच लायफांक. हें म्हगे एक्सपिरियन्स. हांव तुमकां कितें तें हेजेर तुमी सांगपाचें म्हाका. रिस्क घेयनासतना कांय जायना. रिस्क म्हणटा ती घेवच्या पडटाच. तुगे पगार वाडटो जायत तुवें रिस्क घेवची पडा. आनी तेंच म्हणटा तुका आर एंड पार म्हूण. पगार वाडटले नाल्यार ते कंपनीक काडटले. त्या खातीर तुवें पयलीं जाण जावपा जाय आपल्या ते कंपनीक कितू गरज आहा ते आपल्याची. आनी तुवें आपल्या वळखोंक जाय आपूण कितू कॅपेबल आहा ते कामाक आनी कितें आपल्या व्हॅल्यू कितें आहा थिंगा त्या जाग्यार तें तुवें जाण जावपा जाय पयलीं. तुगे व्हॅल्यू कितें आहा तो त्या जाग्यार. आमगे म्हणटा जालें काबार. हांवें त्या खातीर सांगता हांव भुरगेपणी बरो डेरिंग आसलो कामाचेर सगळे कडेन. हांव भिना आसलो आनी हांव जाणा मॅनेजमेंट कितकोन ते फायदो घेताय त्या मनशाचो. कंपनी मॅनेजमेंट पळय आहा ते कितको फायदो घेताय ते म्हाका हांव 100% जाणा. कित्याक हांव तितूंतल्यान सगळे पास जावन ती एग्जाम सगळी हांव पास जावन येयलां. त्या खातीर गल्फा लागून पगार वाडयता वा तूं कामाक काडटा दोनीचे भितर एक. पूण तेका तूं तयार आसोंक जायो. तें मेंगेपण भिजूडपण तेसो केल्यार जायना तें. तेका डेरिंग जाय. डेरिंग आसल्यार जाता तें काम. आनी देखून म्हळ्यार आर आनी पार. आनीक इतल्यान हांव सोंपयता. हांव समजता तुमी मुगे हेजो उतरांचो समजिकाय तुमकां सगळ्यांक मेळ म्हूण कोण यंग जनरेशन आहाय तेमकां. त्या खातीर
हांव मुठ म्हूण तुमी तेशें कोन्न एक्शन घेवपाक नाका, कित्याक पयलीं तें जायत तेका हें आहा, तुमको जातो जाल्यारूय करूं जाता. हांव मुठ म्हूण तुमी करूं वचनाकाय. तूं आपूण बाबा तें तितू सगळी ती इस्टाडी करूं पडटा. ती ते भाशेन तुमकां इस्टाडी करूं जाता आनी तुमी जाणाय तुगे वॅल्यू कित तो त्या जाग्यार, जाल्यारूय तुज्यानी तें स्टेप घेवपा जाता. आनी तुका भिरांत दिसना कामां काडीत म्हूण, तेवढ तुज्यान तें स्टेप घेवपा जाता, नाजाल्यार तशें जावपा ना. आनी त्या खातीर डॅरिंगूय जाय. इतल्यान हांव मुगे व्हिडिओ सोंपयता. दुसरे व्हिडिओ मेळचे आनी मोग आसूं. आनी कोण सबस्क्रायब केलो ना ते सबस्क्रायब करया बाबा. कोणा चोयताय आं प्लीज. आनी लायक करयाय, शेअर करयाय व्हिडिओ आं. थँक्यू.